सवें स्थान मातयेन थिपयेन भरलोलें वेरोनिकेन जेन्ना पुसलें पवित्र देवा मुखामोळ रोगतांक तुवाल्यार शापून उरलें. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. वेरोनिका भायल्यान बोवाळ आयकतच कितें घडटा तें पळोवंक हांव भायर गेली. वाटेची दोनूय अर्दांनी लोक खूब भरलोलो आनी वाटेर एक मनीस आपल्या खांदार खुरीस घेवन सकलोच तोकलोलो. ताच्या फाटाफाट शिपाय ताच्यो मस्कऱ्यो करताले आनी ताका चेंचताले आनी मारताले. कोणाकूच लागीं येवंक दिनासले. माथ्या वेल्या कांट्यांनी ताचे रगत किमचायले. तकले वेल्यान तोंडा वयल्यान ते सकल देंवताले. जमनीचे मातयेंत आनी घामान ते दाट जाल्ले आनी वळखूंक पासून येनासलो. म्हाका ताचे चुचुरे दिसले. हांवें बेगीन एक नितोल लुगोट घेतलें आनी वाटे कडेक शिपायांचे नदरे आड रावून जेजू म्हजे सोरी पावतोच त्या लुगटान हांवें ताचे मुखामोळ पुसलें आनी अजाप घडलें. तो जेजू आसलो आनी ताचे मुखामोळ म्हज्या तुवाल्यार नितोल छापून आयलें. मागणें मोगला जेजू दुसऱ्या खातीर दोंगर चडूंक न्हंय पार करूंक आनी उज्यांतल्यान चलून वचूंक आमकां कठीण लागता. पूण वेरोनिका दादोशी जावन शिपायांची पर्वा करिनासतना तोंडाक पळयले नासतना मनीसपणाची जबाबदारी पालता. आनी आमी मनशाच्या तोंडाक पळयले नासतना ते करचेक पडल्यार पासून दादोशी जावन मनीसपणाचें नातें पळोवंक आमकां आदार दी. काकूत आमची कोर सायबा. So